ह्या वेळार एक्चुअली कौस्तुभान विचारलो म्हाका सुधीर सुक्ताचो एक मातसो याद आयली विष्णून बरयल्ली ती की वेर ही मेक्स अ डिविजन क्लियरली की एक बहुजन समाजाचा आवाज आणि त्या आवाजाचे इम्पॉर्टन्स आणि आवाज लोकां मेरेन पावोवपाची गरज जालें अशें की एक म्हणणी आसा की इफ यू कांट बीट देम जॉइन देम. अमेरिके भितर जेन्ना आतां फाटल्या म्हणजे 10-1 वर्सां फाटीं एक काळ्या मनशाक तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. ही वॉज पिन डावन बाय द वायट मॅन. आय कांट रिकलेक्ट हिज नेम. ओके. जॉर्ज फ्लॉयड. आनी ताचेर व्हडलो बरो बोवाळ जाल्लो. नाव अमेरिकेन इतले चेंजीस जाले तरी सुद्दां हो काळो गोरो जो भेदभाव आसा तो अजून चलता, तांचेर अन्याय जाता. ही चळवळ जेन्ना सुरू जाल्ली की ब्लॅक इज ब्युटिफूल ब्युटिफूल म्हणून अमेरिकेन, तेन्ना ती चळवळ बंडखोर चळवळ खूब फोफावली. ताजे उपरांत एक दुसरी पिढी आयली जी आमच्या बराक ओबामाची वा विलियम ब्रदर सिस्टर्स टेनिस खेळटात तांची जे जनरेशन आयली की ना, वी हॅव टू बीट देम बाय कमिंग अप टू देर लेवल. आनी आमी तांचे भशेन शिक्षण घेवपाक जाय, तांकां आमी सगळ्या फिल्डांनी मात दिवपाक जाय. ताका लागून हांव मुद्दम सुधीर सुक्ताचो रेफरन्स दिता. तशे तरेन मात दिवपाक जाय. ह्या दोनी मेथड वापरून सुद्दां अन्याय जालो, अन्याय गेलो ना, अन्याय कमी जालो ना. सद्या आमच्या भितर कितें जालां की जेन्ना आमी बहुजन समाज किंवा बाकीच्या चळवळी विशीं किंवा विद्यार्थी चळवळी विशीं जेन्ना सुद्दां उलयतात तेन्ना आमकां खबर आसा की एक फॅसिस्ट राजवट, फॅसिस्ट जी विचारसरणी आसा दॅट इज स्प्रेडिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड. ती फक्त इंडियेकूच ती. इंडियेक आमकां दिसता की आमी जेन्ना चळवळी करताले आमकां अरेस्ट जाले. म्हजेर केन्ना तरी तेन्ना म्हणजे विद्यार्थी आसतना जवळ 17 क्रिमिनल केसीस आशिल्ल्यो. दिज ऑल क्रिमिनल केसीस. क्रिमिनल केसीस म्हणजे त्यो पॉलिटिकल केसीस. गव्हर्मेंट चेंज जाले त्यो एक केसी भायर पडली. बिकॉज कोणेच आमकां क्रिमिनल म्हणून ते पळोवना. आमी कोणाचो खून करूं नाशिल्लो, कोणाक बलात्कार करूं नाशिल्लो, बट आमी लोकांचे प्रश्न घेवन थंय रस्त्यार झगडटाले म्हणून आमकां भितर उडयताले आनी आमचेर केसी जाताल्यो. सद्याच्या परिस्थितींत कितें जालां? सद्याच्या परिस्थितींत जर एक्टिव्हिस्ट जर एक रस्त्यार देंवलो आनी ताणें जर कितें चळवळ केली ताका कसो पूर्णपणे खणून काडप, ताची पाळां मुळां, ताचे सोयरे दायरे सगळ्यांक कसो त्रास करप आनी ताका काबार करून उडोवप, हीच रुलींग क्लासाची एक प्रवृत्ती जाल्ली आसा. आनी ही प्रवृत्ती आतां उमर खालिदा सारकेलो मनीस आतां कितलीं वर्सां ते जेलींत सडटा, ताचो कितें क्रायम आशिल्लो, ताका अजून बेल मेळना. भिमा कोरेगांवचो जर महाराष्ट्रांत इश्यू जालो ताका 7-8-10 वर्सांनी बेल मेळ्ळा. ते स्टॅन स्वामी सारको मनीस ते जेलीनूच सोडलो आनी मेलो. हातूंतल्यान एक सिद्ध जाता की जो रुलींग क्लास आसा ताची एटिट्यूड बदलल्या. रुलींग क्लासाची एटिट्यूड बदलपाक कारण एक आसा की तांकां खबर आसा की लोकांक मिंदे करूं येता, लोकांक विकते घेवं येता. बहुजन समाजाचे म्हणजे जाचो पिंड जे आमचे वर्णवर्चस्ववादी समाज आसा त्या समाजाक पटत ना किंवा त्या समाजा कडेन तो एकठांय जावंकूच शकना अशा समाजातले लोक सुद्दां आज तांच्या खुर्चे बरोबर तांचे बरोबर वचून बसता. आयडिया अशी आसता की त्या लोकांक सुद्दां ते आमिशां दाखोवन खंयच्या खंयच्या बारीक बारीक पोझिशनांत दिवप. टॉप पोझिशनाचेर दवरप ना केन्नाच. पोझिशन दवरप. मागीर किशोर सांगता तशें आपल्या सादला मरे पुरो, आपल्या कडेन कितें जाय तो तशें तुजें सादता मरे, तूं लोकांचें कित्याक पडला तुका, तुजें सादता मरे यो, तुका जाय तें आपूण करून दिता. ह्या प्रवृत्तीक लोकांक मिंदे करप, लोकांक विकते घेवप ही एक शक्य आसा आनी सहज शक्य आसा. आनी हे हाका लागून कित्याक आमचे मटेरियल नीड्स आनी मटेरियल ज्यो इच्छा आसात त्यो वाडलेल्यो आसा. म्हजी गाडी तुज्या गाडये पेक्षा 1 फूट कशी लांब, म्हज्या बायलेच्या हातांत गोट पाटली आनी भांगतिळो भिंगतिळो आसा काय तुज्या बायले पेक्षा चड कशें आसा, आपल्याची बायल तुजे पेक्षा बरो शालू कसो न्हेसला. ह्याच चक्रा भितर आज आमचो समाज घुंवता. आनी वी आर कॉट अप विथ दॅट. आनी रुलींग क्लासाक हे पूर्णपणे खबर आसा की समाज असो आसा आनी इट कॅन बी इजिली बॉट ओवर, कित्याक हेच समाजाक जाय. सो आमची परिस्थिती आसा अशी की बॉटल ब्रॅक्टाचे जे गोश्ट आसा तो म्हणटा कितें उंदरा बद्दल तो उलयता. उंदीर जेन्ना भायर सरता आनी तो म्हणटा की पयलीं आपल्याक दिसतालें की जग सगळें उकटें उकटें आपल्याक भंय दिसतालो. मागीर म्हणटा आपण थोड्या वेळान वण्टी पळयल्यो. ही शॉर्ट स्टोरी ती. वण्टी पळयल्यो दोनी वटी आपल्याक दिसलें सेफ दिसलें. पूण आपूण जसो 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 फुडें वचूं लागल्यो त्यो वण्टी अरुंद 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 जायत रावल्यो आनी थंय आपूण जेन्ना कोनशाक पावलो वण्टी दोनी सोंपता
थंय पळयलो जाल्यार एक उंदराचो पिंजरो थंय दवरला आनी आपल्याक आतां त्या पिंजऱ्यान वचपा शिवाय गत्यंतर ना. माजर फाटी आशिल्ले ताणें म्हणलें अशें बरें आसा आनी ताका एका चपक्या भितर खावन उडयलो. सो आमचे भितर परिस्थिती आमी अशी पावल्या की आमच्या मुखार पिंजरो आसा आनी माजर आसा. सो खंयच्या कोणाच्या हातान मरपाचें खंय वचपाचें इतलोच आमच्या मुखार सद्या पर्याय उरल्या. हें हांव उलयतां तें तुमकां खूब निराशावादी दिसतलें असलें, बट सद्याचे परिस्थिती भितर ज्या तरेन लोक विचार करतात, ज्या तरेन क्लिओपास सांगता तशें आमचे टिचर सुद्दां जे विचार करतात करियर जावन ते आमच्या समाजाक ह्याच कोणच्या उंदरा भशेन त्या कोणशाक धांवणयतात अशी आमची आज परिस्थिती आसा. ताका लागून ओनली होप कॅन बी तुमच्या फुडल्या कितें तरी जनरेशन कितें तरी करीत जाल्यार होच म्हाका तरी चान्स दिसता.